Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Tourist surge and rented vehicles drive alarming spike in Goa's road fatalities, as over 70% of accidents now linked to visitors, says Chief Minister. Six dead, multiple injured in consecutive crashes on Yamuna Expressway revive safety concerns over India's high-speed corridor. Residing for 50 years, Savarkota family home faces sudden eviction threats. Locals question whether natural justice has been served. And now for the news in detail. Goa, famed for its scenic coastline and laid-back vibe, is facing a mounting road safety crisis, marked by a sharp rise in accidents involving tourists, especially those using rented vehicles. This trend was confirmed by the Chief Minister himself, who recently stated that over 70% of the state's road accidents are caused by visiting tourists. Alarmingly, in several cases, these drivers are reportedly under the influence of alcohol. Official figures highlight that Goa, despite being geographically small, suffers from a disproportionately high number of road accidents and fatalities, averaging at least one road death daily, or more than 365 deaths annually. Outstation vehicles are commonly involved in these mishaps, as seen in recent incidents. A Delhi-registered car left a trail of damage on Baga Arpora Road early Saturday, crashing into handcarts and signboards. गोंय राज्यात अपघातांचे सत्र चालूच आसा. आयज सकाळी आरपोरा बागा वाठारान फोर व्हिलरीचो अपघात जालो. फोर व्हिलर आशिल्ली तांणी सुरवेग रस्त्या कुशीक आशिल्ले फेन्सिंग तशेंच इलेक्ट्रिसिटी पोल आनी जे गाडे रस्त्या कुशीक आशिल्ले तांकां धक्को दिल्लो आसा. ह्या अपघातान कोणाक कसलीच हानी जावंक ना. सुत्रांकडल्यान अशी माहिती मेळ्ळा की जो फोर व्हिलरीचो चालक आशिल्लो ताणें खंय तरी बरोच तो पियेल्लो आशिल्लो आनी ताणें जो गाड्याक धक्को दिल्लो. ह्या गाड्याचें पुराय लुकसाण जाल्लें आसा आनी ह्या सगळ्याचेर फुडलो तपास पुलीस करीत आसा. आयज सकाळी फ्री टू फ्लाय तेजो स्टाफ सकाळी सोम सुमार थंयसर टायट जावन गाडी चलयताले आनी ते हॅमस क्लबाचे सायडीसान येयल्यात ते येयना फुडें ब्रीज क्रॉस करून तुजो बोट फायन आसा तेचेर डॅमेज करून हिंगासर एक क्रॉस आसा तिचोले फेन्सिंग तोडून हिंगा गाडी स्पीड जाल्या आनी तोहेच ते फास्ट येयल्या आनी हिंगासर लायटीचो पोल आहा तेचेर डॅमेज केला लायटीच्या पोलाचेर आनी एक उशीचो गाडो आसा त्या उशीच्या गाड्याचेर मारून आटिका आसा आमच्या गांव वाहती तो शिवोलचो भुरगो हिंगासर रिवर सायडीक खूब आसताली टॅक्सी चलयता गाडी हिंगा पार्क केल्ली तो हिंगा पार्क केलो आनी तेंची गाडी दिल्ली रजिस्ट्रेशन तेजे गाडयेक आतां हांवें आयकलां तेजपान तेजे गाडयेक इन्शुरन्स ना आनी फूल ड्रांक घाल्ली ती मातशें येयल्ली ती कॉम्प्रोमायज करपाक आनी ट्राय केली करपाक तें बरे भशेन जातालें सॉर्ट आवट केला सो तेंच्यांनी सांगलो मेकॅनीक हाडल्या उपरांत मेकॅनिकान आपणाचो प्रायस सांगलो कितें करपाचें तर ती म्हणटा आमचे इतले पयशे ना तें जायना जालें सॉर्ट आवट मागीर आमी तुमकां अप्रोच केल्लो आसा तर हें पळय कितें जालां पळय हें सारकें न्हू हे आयज तर मदेगात दुसरी गाडी सकाळचें कितें आसता हिंगासर सकाळचे लोक चलपाक वयता वॉकिंगाक वयता तें तर आयज तर कितें जाल्लें वायट जाल्यार खूब वायट जावपाचें सगळें तर हांव कितल्यान हाडली गाडयेन कितल्यान हाडली ते गाडयेन ती पांच स जाणां हाडली गाडयेन ती एकले चेडूं हाडलें आनी ताचो GMय हाडलो सगळें टायट म्हणजे सारकी टोटली टायट हाडली ती पूण हांव अशें मागता सरकारा कडेन हे टायट जावन सकाळचे न्हू पांच ती 6 हो टायमींग सारको सरकारान हिंगा म्हणजे प्रोटेक्शन तांकां लोकांक पियोन चलयता पळय न्हू ते मातशें पुलिसांक सांगून बंदी घालची तेजेर मारून सुद्दां तेंची गाडी फाटी काडून एक गाडो उडयलो तो गाडो तेजी गाडयेर पडलो परत तो इलेक्ट्रीक पोल आसलो तो पोल डॅमेज केलो म्हणजे तो
हें इतको हें आसलो म्हणजे स्पिडीनूच ते आसलेलें आसतलें हें कळटा. तेच्या पयलीं पुलार एक हें आहा सायनबोर्ड आसा तो उडयलो अरावंड 100 मिटर्स आसतलो तो. तेच्या फुडें एक खुरीस आसा तर थंय फेन्सींग केल्लें तें उडयलें आनी भुरगीं थंय इस्कॉलाक रावल्लीं तरी बरी ती भुरग्यांक कितें जावंक ना म्हणून ती इस्कॉलाक गेली आतां. हांव हांगा आतां इतकी वर्सां काम करता पूण नोटीस केलां की सकाळचेच एक्सिडंट जाता आनी ते बी अल्कोहोलीक आनी ड्रग्साचेर. हे क्लाब्स आसा पळय जेन्ना हे बंद जातले आमच्या विलेजींनी ते क्लाब्स आनी दुसरे कडेन खंयचे व्हरचे आनी असले आमची प्रॉपर्टी डॅमेज जाता की भुरग्यांक त्रास जाता की आमकां त्रास जाता हे खंय तरी तेंच्यांनी एक बरें 40 आमदारांनी हे डिसिजन घेवन आमचे सायडीक कितें तरी करूंक जाय. क्लाब्स आसचे आमी कांय ना म्हणना पूण क्लाब सारके पयस आसचे म्हणजे थंयसून आनी कोणाक ते गाडयो घेवन सुद्दां येयले जाल्यार दुसऱ्याक त्रास ना अशें आनी तेंच्यांनी सकाळचो वॉच दवरूंकूच जावो. हे टायट पिवन कोण गाडयो चलयता पळय तांकां स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दिवपाक जाय. मॉर्निंग हांवें हिंगा येवन पयलीं फूल गाड्या आमचे फूल डॅमेज जाल्यो. तेजे खातीर आमी गॅस्टांसून उलयतालीं बट गॅस्ट आनी एक्स्ट्रा उलयतालीं लायक आमी हे डॅमेज कितें जाता फूल गाडो जाला फूल गाड्यो आमच्यो डॅमेज जाला सगळे म्हणल्यार मशीन बी सगळें मशीन सगळें म्हणल्यार गाडी मारली. फर्स्ट आमचे गाडी मारले तशें मागीर गाडी मारली तेजी. The previous night, a Karnataka registered vehicle landed in an open gutter near Panjim's Big Daddy Casino. Locals on the scene accused the drivers of recklessness and drunk driving. क्या हुआ एग्जैक्टली? कुछ भी नहीं, ये लेफ्ट में देखा बैलेंस टूटा. ड्रिंक एंड ड्राइव? नहीं बराबर. ड्रिंक एंड ड्राइव? नहीं ड्रिंक एंड ड्राइव? तू चलयतालो गाडी? तू गाडी चलयतालो? हांव म्हाजें काम करता. म्हाजें काम करता हांव. ड्रिंक एंड ड्राइव आसले तुमी? खाली गटर ओपन आसले म्हणून पडले. इतलेंच सांग न्हू. नांव कितें तुमचें? नाव सुनील. खंयसरले तुमी? कारवार रे बा. The growing menace has fueled calls for stricter monitoring of rented vehicle operators, tougher enforcement of drunk driving and traffic rules, and more robust penalties for offenders. As Goa continues to attract tourists in large numbers, visitors are expected to exercise greater caution and responsibility on the roads, since when it comes to road safety, vigilance benefits not only tourists but everyone who calls Goa home. Dylan Rodrigues, Nitiksha Gaonkar, Manish Parab, and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. A family in Kunkolim Savarkotto that has been residing in their home for approximately 50 years is now facing eviction threats. Allegedly, without any prior notice, they were asked to vacate their house, leaving them devastated. Is Goa still meant for Goans, or are we witnessing the rule of pouncers in Goa? These are the pressing questions raised by distressed locals. A family in Savarkotto facing eviction threats has received support from local residents. The community has demanded justice for the family and insisted that legal procedures be followed. Has threatening people to get work done become a new tradition? This question now haunts the minds of concerned citizens. आम्ही 50 इयर्स जाली हिंगा रावल्यार आनी मागीर माय रावले मागीर सगळीं मागीर टोटल 50 वर्स जाली आनी आतां ती सडनली आमकां फोन करून सांगता तुमी भायर सरा म्हूण. काल तेणें म्हाका विकता म्हूण पयलीं सांगना पयलीं सांगपा जाल्यार रिपेर करता म्हूण आनी मागे गोवा पयलीं सांगलें तेमी आमगे तो जागो आसा तो रस्त्याक वयता म्हूण. हांवें कोणा कडेन वाचपाक केलें तो रस्त्याक वचना म्हूण. मागीर आतां ती परपरत सांगता की तो आमी रिपेर करता तुमी भायर सरा अशें म्हूण सांगता. आनी आतां काल तेणी फोन करून सांगलें म्हाका आमी ऑलरेडी तो कोणाक विकलो म्हणून बिल्डराक आनी तुमी काल आनी आज म्हळ्यार कितें आसा नाजाल्यार तो बिल्डर हें करता म्हूण आनी मोडटा म्हूण आनी पयर तेमी कोणाक धाडलो आपल्या तेणी सांगलें म्हूण हें मोड म्हूण आनीक तुमकां लागून आपूण येयला आपूण बरें भशेन तूं आपणें हेल्प केलें म्हूण तो आपूण तुका सांगूं येयलो म्हूण आपल्या थंयच्यान पेट्रोल हें करून आपूण येयलो तुका सांगूं म्हूण अशें म्हूण सांगता तूं म्हाका. तुमगेली कितें आसा? म्हाका फकत म्हाका इतलें दी म्हूण हांवें तें मागलें तें आनी हें म्हाका दी म्हूण हांवें तुजे कडेन कांय मागलें लास्ट तें फोनारूय बी तेंच सांगलें तें कांय मागीर गोवानूय तें सांगलें तें आनी हें आमकां दी आपण आनी तुजें कांय नाका अशें म्हूण तें दिवपा जायना म्हूण तेन्नाय सांगता आनी आतांय बी तीच सांगता ती म्हाका आनी कालय बी तें सांगता आनी तो कोण घेतलो तो इतलो स्ट्रॉंग म्हणटा तें की तुजें कांय करूं जावपाना आनी तो मोडलें बील जाल्यार आपणाक कांय सांगनाका आपूण कांय करूं शकना अशें म्हूण
तू हेची कंप्लेन बी केल्या म्हणून आज केलं आहे आज दिला आहे वरून खंय दिल्या तू गोळे येतो पुलीस स्टेशनार स्टेशनार आज लोक तुमचे खातीर येयल्या न्हू हांगा सगळे एक कॉन्ट्रॅक्टर कोण साफ करता तो ताका प्रॅक्टिकली म्हणजे धमकी दी ब्रेन वॉश करता बरे भाशेन लिगल नोटीस हें तें तें आनी तांकां भिवयता आतां इतलीं वर्सां रावलें ह्या घरान आतां तांकां कितें करून भायर घालपा जाय कायद्यान भायर घालपाक शकनाय न्हू तो तांकां कायदे सांगता आनी आतां जालां कितें हे घरा फाटल्यान आनी एक एडजस्टंट एक आनी रूम आसा अनऑक्युपायड आहा आनी ती वणट आनी ही वणट सेम आहा तो ताका सांगता की सांगा सोदता म्हणजे धमकेन अशें न्हू बरेपणान हांसून हांसून सांगा सोदता की आपण तो रूम मोडटा म्हण आतां तो रूम मोड जाल्यार कितें जातलें ऑटोमॅटिकली घरूय वयतले आमकां गोंयकारांक भायर घालपाचें तेंचें चल्लां पूण तांकां एकूच सांगूंक सोदता हांव जें कितें करपाचें आहा तुमी लिगली कराय आनी हे फॅमिली जी आहा ही गरीब फॅमिली तांकां तुमी न्याय दियाय धमकी दिवन तुमच्यांनी तांकां भायर घालपाक जावपाना वो फाल्यां भोंवसर हाडून ह्या आतां भोंवसरांचें राज चल्लां तें राज युजार करून तांकां तुमी भायर घालपाक जावचें ना कित्याक तुमी हेर कडेन गोंयांत कितें चलता तें सगल्यांक खबर आहा तशीच प्रॉपर्टी घेता आनी गोंयकारांक भायर घातले पूण तुमी लक्षांत घेवपाक जाय की हें कुंकळ्ळी म्हण आनी कुंकळकार आसलें ओपन घेवपा नाय ही आतां फॅमिली हांगा रावता तेजी सासूमाय जी म्हाका पयलीं सदां सांगताली आपल्या मातशें रिपेर करपा जाय सगळें मातयेच्यो केन्ना पडत तें सांगपा येना पूण हेणें केन्ना ह्या ओनरान ताका एनओसी दिलो ना आनी कांय रिपेर करपा दिलो ना म्हणटकूच आज अशी परिस्थिती जाला ह्या ओनरान काडला आनी खंयची तरी भायले पार्टी ते विकला म्हणून आयकलां कोण विकता अशें म्हणून आयकलां आज हें गोव्या चल्लां आज आमी पळयता आख्ख्या गोंयभर सगळे तेणी नॉर्थ गोवा काबार केलें सगळ्या भायल्या विकोन आमकां गोंयकार ना जाल्ले आसा आनी थोड्या वर्सान अशें जातलें गोंयकार म्हणटा तें आसपाना हे सगळे दिल्लीवाले युपीवाले येवन हांगा अशें करून कोर्टांनी हे जागे घेतले आनी आमकां भायर मारतले हांवें आयकलां त्या प्रमाणे तांकां येवन धमकी दिता खंय आमी कोण गुंडा हाडटले बाउन्सर हाडटले तुमचे हे मोडटले तेजे पयलीं तुमी भायर सरा म्हणून हांव इतलें सांगपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान तेंचे फाटल्यान आख्खो लोक आसा हे थोड्या वेळा पळय इतली लोक येयलो म्हणून मागीर आख्खो गांव येतलो आज इतले आमगे वाड्यार 2000 वयर आमगे पॉप्युलेशन आसा 1000 येयल्या पुरो बाकीचे सरावंडींग आमगे वाडे आसा तांकांय सांगता तुमी पळया फाल्यां आमी लॉ एंड ऑर्डर हातीक घेयला म्हणपाक नाका आमी ह्या फॅमिलीक पळयता गेली 50 वर्सां ही फॅमिली ह्या घरांक रावता आनी अशे वेळार जो ओनर ही प्रॉपर्टी विकता आनी आतां सांगल्या त्या प्रमाणे साहेबान की हे वर्मा शर्मा खंय दिल्ली नॉर्थ इंडियेसान येता प्रॉपर्टी घेता आनी जे लोकल आहा पळय तेंचे प्रेशर हाडटा ही गरीब फॅमिली तांकां न्याय मेळपा जाय पुराय गांव तेंचे फाटल्यान आसा म्हणून आमगे एकच मागणी आसा ज्या घरांत ती रावता त्या घरांत ती आसपा जाय तांकां न्याय मेळपा जाय आतां हें घर सोडून जितलो जागो तांकां सोडपा जाय सेटबॅक तो सोडून त्या प्रॉपर्टी कितेंय केल्यार तांगे कांय ऑब्जेक्शन ना ताजे फाटल्यान आमी उबे रावतले आनी जो पर्यंत ताका न्याय मेळटलो तो पर्यंत आमी सोडपाना. Ramesh Naik Raut, Manisha Jadhav and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And lastly for the weather. Widespread scattered rain kept the skies grey through Saturday, and that gloomy, wet weather is expected to stick around through the week. The IMD has now extended the yellow alert for Goa until the 25th. While most rain spells are expected to be moderate, isolated heavy showers are likely and could be accompanied by strong winds. Looking ahead to Sunday, the IMD says skies will stay mostly overcast even if rainfall remains scattered. That should bring some relief from direct sunlight, but the high humidity will make conditions feel muggy and uncomfortable. Heavier spells of rain are likely in the evening and citizens are advised to travel with caution, as waterlogging and hydroplaning remain risks. Temperatures are expected to hover around 29 degrees Celsius during the day and dip to about 25 degrees Celsius at night. For now, no high wave warnings or advisories have been issued for fishermen or boat operators. IMD extends yellow alert for Goa until July 25th. Moderate rain spells expected with isolated heavy showers. Strong winds may accompany heavier spells in some areas. Sunday to be mostly overcast with scattered rainfall. Cloud cover may offer some relief from direct sunlight. High humidity likely to make conditions muggy and sticky.
Heavier evening rain spells may cause waterlogging risks. Caution advised while traveling due to slippery roads. Daytime temps near 29 degrees Celsius, night temps around 25 degrees Celsius. No high wave alerts for fishermen or boat operators at present. Bureau Report, Goa 365, with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.